गणेश चतुर्थी भारतांत मोठ्या उत्सवान मनयली वता आनी हो सण भाद्रपण म्हयन्यांत येता। लोक हो उत्सव घराघरांनी मनयतात, मोठ्या भक्तिभावेन भावनेन पूर्ण मोठ्या उत्सवान जल्लोषान हो सण मनयलो वता। चला आमी जाणून घेवया आमच्या ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ मुर्तीकारा कडल्यान, नाटेकार उमेश नाटेकारा कडल्यान उसगांवच्या ह्या सणा बद्दल आनी ही जी परंपरेन ते मातयेची मूर्ती ही स्पेसिफाय मुद्दाम केल्या की आतां लोक कसल्यो कसल्यो आनी प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो हाज्यो ताज्यो मुर्त्यो करता, पूण हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो ह्यो सामक्यो साडू माती जी आमी पारंपारीक पयलींच्यान जी मातयेचो उपयोग जाता त्या मातयेचे गणपती हे तुमकां पळोवपाक मेळटा। सो हाज्या बद्दल आमी जाणून घेवया आमच्या मुर्तीकार नाटेकार म्हणजेच उमेश नाटेकार हांचे कडल्यान। हे आमचे काका उमेश नाटेकार। काका, तुमी कितें सांगूंक सोदता ह्या कले बद्दल? ही परंपरेन तुमकां वर्साक तुमी जी सगळ्या गांवांक उसगांवच्या मातयेची ही गणेश मुर्ती सुंदरशी जी रेखोवन दितात हाजे बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें आसा? ही मूर्ती आमी जवळ जवळ 100-125 वर्सां पयलीं म्हागेलो आजो तयार करताले। आमची परंपरा चालू आसा अजून। पयलीं म्हाजो भाव करतालो, भावा कडल्यान आतां हांवें धरल्या ही चालू मुर्ती करपाची। कितली वर्सां तुमी ही मुर्तेची जी तुमी करपाची हें आसा ती तुमी जतन करून दवरिल्ली आसा आनी तुमी स्वता हो अनुभव कितली वर्सां जाली घेता? म्हाज्या ल्हानपणा म्हणजे जवळ 40-50 वर्सां पयलीं पासून म्हाजो अनुभव आसा। गेली ही परंपरा जवळ 100-125 वर्सां। तुमकां आतांच्या पिढयेक नव्या कितें एक संदेश दिवपाचो आसा? मातयेचे गणपती करचे भुरग्यांनी। अजून खंयचे भुरगे अशें करता अशें कांय म्हाका दिसना। हे फुडली पिढी कितें करीत ती सांगूंक शकना। आनी आमी हातूंत मातयेचे आनी प्लस कागदाचेय बी करता। कागदाचे मुर्ती करता? हय, कागदाचेय करता, पेपराचे। एकंदरीत कितल्यो मुर्ती करता तुमी? जवळ 200 करता। 200 मुर्ती करता। सो तुमकां हे मुर्तीची करपाक तयारी कितले दीस म्हणजे म्हयने पयलीं तयारी करची पडटा? 3 म्हयने पयलीं तयारी करची पडटा। 3 म्हयने पयलीं। आनी मातयेची बी अवेलेबिलिटी म्हणजे माती बी सहज मेळटा तुमकां? ती सहज एक गांव आसा म्हणजे बिचोले सारके तालुक्यान, थंय एक माती मेळटा, अवेलेबल मेळटा माती। हातून आमी साडू मातयेचे बी हाडले। ती साडू मातयेची ताका स्पेशल हाडची पडटा, गोंयान मेळना। सो ती तुमी भायल्यांतल्यान हाडटा? ओके। आनी जे तुमी आतां इतले त्रास घेता ताजे तुमकां सारकें म्हणजे जे दर बी जी म्हणटात न्ही आमी ते सारकें मागीर पावता तुमकां काय कशें कितें ताजे बद्दल तुमी कितें सांगूंक सोदता? तर कितें आसा, आमची हांगासरली लोकल परंपरा आसा न्ही त्या प्रमाणे आमकां ती दर थरोवची पडटा। आमचे उसगांव एरियेन चड मोठी अशी दर आमी घेना ना। म्हणजे जशी शहरांनी आतां भाव सामके वाडून आसा तशें तुमचें ना। म्हणजे जशी तुमची परंपरेन पयलींच्यान चालून आयिल्ली आसा त्या प्रमाणे तुमी जे सगळे हेजे अवेलेबल मुर्ती आमच्यो हाज्योच जे हे चिकट मातयेची जाली पूण आमचे ऑर्डरीच्योच। एक 2 एक्स्ट्रा आसता। कळ्ळें। पारंपारीक आमचे वर्ती आसा ते पारंपारीक। उल्लेख केलो मातयेच्या गणपती तर तुमी करता, ताजे बरोबर तुमी आतां जसो उल्लेख केलो की कागदाचे गणपती। सो हाजे बद्दल आमी थोडे तुमचे कडल्यान जाणून घेवपाक आतुरता आसा आमची। सो हाजे बद्दल तुमी कितें आमकां सांगतले कागदाच्या गणपती बद्दल? कागदाचे गणपती थोडे वर्ष एक पारंपारीक पुसता, थोडेच फॅमिली पुसता। तातूंतले आमी कशें करता, आमी कागद हे फुगत घालता पयलीं आनी फुगत एक 8 दीस दवरता
मागीर ती मिक्सरान धरून वाडटा, ताजेर मागीर गम घालता आनी मागीर साच्यान घालून ते गणपती काडटा आनी मागीर ताका हात तोंड सोंड जावन ते रेडी जाता. दिसपाक मूर्ती कागदाची आनी मातयेची तुमच्यो जर पळयल्यो जाल्यार एकाच भशेन दिसता, म्हणजे कांयच तुमी फरक करूं शकना. हे सामकें एक अजापाची गोश्ट, म्हणजे कागदाची मूर्ती आनी जर तुमी मातयेची मूर्ती दवरली जाल्यार एकदम एकाच भशेनशी दिसता सामकी. रंगाचे तुका कागदाची म्हणटना आनी ती मातयेची आनी कांयच फरक कळना. ती मातशी काय हलकी न्ही. हां हां हां, म्हणजे वजनान हलकी. आणि तांची जी एक फॅमिलीची परंपरा ती कागदा शिवाय दुसरी पुजपा मेळना. हां, सो तांकां सगळ्यांक तुमी कागदाच्यो मूर्त्यो करून दिता हांगा गांवांत. म्हणजे एक फॅमिली किती सगळे कागदाची पुजिना न्ही. हय हय, आमकां दिसून येता प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मूर्ती दुकानांनी लोक शहरांनी हांगा थंय घेवन बशिल्ले आसता, ज्यो भायल्यान हाडटा गोंयांत किंवा गोंया भायर सुद्दां विकता. कळ्ळें न्ही. हाजेर तुमची कितें मत आसा? प्लास्टर ऑफ पॅरिसची मूर्ती एक मेन म्हणजे पोल्युशन करता. बरोबर. विरगळना. आनी दुसरी गजाल म्हणजे ती पोल्युशन करून आनी ह्यो जरी दिसपाक बऱ्यो दिसल्यो पूण मातयेच्यो आमी करतात ताजेर मागीर आमकां मातशें कितें तरी ठोकर बसता आनी लोक त्यो बरी दिसता. हाज्या पेक्षा त्यो प्लास्टिक बऱ्यो दिसता, लोक वता ताजेर. आनी आमचे सारके कलाकार आसा न्ही तांकां मागीर तें एक ठोकर बसता आनी ताजेर सरकारान कितें तरी ताजे उपाय करचो, बंदी घालून उपाय करचो अशें म्हाका तरी दिसता.